सगळ्या प्रेसवाल्यांक या प्रेस कॉन्फरन्साक येवकार दिता। आज जेन्ना हे इतले दीस जाले किंवा ऑलमोस्ट 9 दीस जाले 10 दीस जाले रामाचेर अटॅक जालो। आमी लास्ट टायम म्हणिल्ले की पुलिसांची आमी स्तुती केली की पुलिसांनी बेस्ट काम केलें म्हणून। आमकां दिसलें की तांच्यांनी तांकां धरून हाडल्या ते खरे मारेकरी म्हणून। ते खरेंच मारेकरी आशिल्ले, पूण त्या मारेकरीक जे आसा पळय तांकां कोणी सुपारी पान विडो जो कितें आसा म्हणटा पळय तो कोणी दिल्लो हो ताज्या पर्यंत पावच्या खातीर आमकां अशें दिसलें की हे पुलीस त्या व्यक्ती पर्यंत पावतले म्हणून। पण आज हे 10 दीस जाले तरी पण कांय अजून सोल्युशन ना। आनी ज्या पद्दतीन संपूर्ण गोंयभर जो आवाज येत आसा, प्रेस माध्यमांनी लोक नांवां घेत आसा, आमकां म्हणपाची कांयच गरज ना, पण म्हाका दिसता पुलीस अजून पर्यंत इन्व्हेस्टिगेशन सारकें करिना। आनी हातून आमकां शंका आसा की जे राजकारणी आसा तांचो तर हस्तक्षेप ना न्हय, राजकारणी हस्तक्षेप करिना न्हय, जेणे करून हे जे इन्व्हेस्टिगेशन आसा पळय ते सारकें अजून पर्यंत जायना। आमकां अशें दिसतालें की इन्व्हेस्टिगेशन करता आसतना पुलीस बऱ्या पैकी आनी बरे स्ट्रॉंग हातून करतले म्हणून, की सामको इंट्रस्ट घालून करतले म्हणून। पुलिसांचो इंट्रस्ट कमी जायत आयला आनी तो कमी जाता तो कित्याक तो आमकां समजना। आमी आमचो फक्त एकूच चिंतूंक येता आमकां की राजकारणी मदीं येता काय हो परत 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 सगळ्या गोंयकारांक आज शंका निर्माण जाता। हांव सगळ्या गोंयकारांच्या वतीन गोंयच्या सरकाराक आनी पुलिसांक एकूच गजाल सांगूंक सोदता, लोकांक आमी आवरूं शकना। पळया हे इन्व्हेस्टिगेशन जर सारकें जायना जाल्यार संपूर्ण गोंयभर खळवळ माजतलो आनी जेन्ना हे अशें जातलें पळय तेन्ना मागीर आमच्या हातान कांय आसचें आनी आमच्या हातान कंट्रोल आसचो ना। सो आमचो हेतू इतलोच आसा, सरकाराक आमी परत परत सांगीत आसा, इन्व्हेस्टिगेशन सारकें करा, बेगिना करा, कारण गोंयच्या सगळ्या जनतेक खबर आसा हू इज द मास्टर माइंड बिहायंड द अटॅक ऑन रामा काणकोणकर, अ रिनाउंड एक्टिविस्ट। संपूर्ण गोंयभर ताका वळखतात, देशभर लोक वळखतात। रामा काणकोणकर हो कोण? आज रामा काणकोणकराचेर अटॅक जर जाला जाल्यार सामान्य व्यक्तीचेर जो आवाज उखलूंक सोदतलो, जे कितें रॉंग जाला ताचेर, सरकाराच्या विरुद्ध जो आवाज उखलतलो ताचेर अटॅक जायत वतलो। आनी हे जेन्ना अशें जातलें तेन्ना मोठ्या प्रमाणात गोंयांत खंयच न्याय मेळचो ना। आनी ह्या न्यायाची जी झगडी आसा, अन्यायाच्या विरुद्ध जे एक्टिविस्ट झगडटा तांच्या खातीर आमी परत एकदा सांगता पुलिसांकूय की पळया आमी आतां तारेला आमी मारपाक भियेना, आमकां तूं मार आनी कितें कर, आमकां फक्त इतलेंच सांगता, हात जोडून सांगता, आमकां कायदो हातान घेवन प्रवृत्त करूं नाका। धन्यवाद।